तर अंडरपास 90% कंप्लीट जाला. तो आतां तो लोक बेश्टे बोवाळ करताय, बंद जाल बंद. ते तशी बेश्टे म्हाका दिसता अननेसेसरली इश्यू केले तेणी. अंडरपास खरें म्हळ्यार चल जाल्यार खंय टॅक्निकल पर्सना कडेन जाल्यार खंय वेरीफाय केलें जाल्यार आमगे एमएलए तरी सांगूंक शकता. ते रेल्वे ती ती कन्स्ट्रक्शन आसताय थंय, तें सेफ्टी चड आसता, सेफ्टी प्रोसिजर चड आसताय. सो तेंगे तें प्रोसिजर सारकें काबार जालें ना. सो तें प्रोसिजर सद्याक चालू आहा, वर्क थिंग चालू आहा. एक फावट तें जालें म्हणटरीर तें ऑन the तें ऑन ट्रॅक जातलें, कित्याक तें एक्विजिशन बिक्विजिशन कितें आहा ती सगळी प्रोसेस इन the pipeline आहा. आमच्या कांसावली सरपंचान सेवियन ऑलरेडी तुमकां क्लेरिफाय केलां आनी असो इश्यू लोकांक मिसगायड करपाक अशें म्हाका दिसता, अशें चालू आसा. पूण हांव लोकांक एकूच सांगूंक सोदतां, ऑलरेडी आमच्या सरपंचान सांगलां, 90% आमचें ऑलरेडी काम तें आमचें अंडरपास रोड ऑलरेडी हो जाल्लो आसा. तेचे आमी ते कितें म्हणटात ते आमचो बॉक्सां ती घेवन आमची कालवड बॉक्स ती देखून ऑलरेडी आमी घातलेली आसा. 90% काम कंप्लीट जाला आनी ऑलरेडी आमी ते रोड आमकां ऑलरेडी आमकां जी फुटपाथ आहा, ही फुटपाथ आमकां 4 मिटर्स ते 5 मिटर्स हो आमकां ऑलरेडी फुटपाथ जे कोमदाद लँड आहा तो ऑलरेडी आमकां क्लियर जाल्लो आसा. आनी आनिकूय आमी ऑलरेडी मीन टायम आमी लँड एक्विजिशन करपाक ऑलरेडी घायलेलें आसा आनी ते एक्वायर ऑलरेडी आमचे कलेक्टर आसा, फाटीं आमी नोटिफाय ऑलरेडी जाल्ले आसा आनी तेवूय जातलें. मागीर 6 टू 7 मिटर्स आमकां हो रोड मेळटलो आनी लोकांक कशी भिवपाची गरज ना, कित्याक जो हांवें इतले इनिशिएटीव घेतला आनी इतलें आमी काम करून घेतला, लोकांक हांव इतलेंय सांगूंक सोदता, 100% आमी अंडर बायपास रोड आमी हांव करून दितले, कित्याक आमकां हो लोकांचो डिमांड आहलो. हांव हो डिमांड हांव फुलफील करून हांव दितलो, कित्याक लोकांची इतली वर्सांची मागणी. तुमकां खबर आसा कितले जाण येवन गेले, पूण तरी आसतना हांवें जो इनिशिएटीव घेवन हो हांवें ऑलरेडी घेतलेलो आसा. आनी ताचे थोडेशे रेल्वे काम करपाचें उरलां, जावं रिटर्निंग वॉल उरला, ताका फिनिशींग करपाचें उरलां. तें फिनिशींग जातलें आनी ती थोडीशी मड ती माती आसा ती काडून ते आमकां लोकांक वचपाक वे दितले, हें हांव लोकांक सांगूंक सोदतां.